चलना येयला म्हणजे म्हाका एक चलन पडलेलो खंयसर साई सर्वीस आहा त्या सिग्नलाक. आतां हांगा येयल्या उपरांत कळ्ळें ओके चल. म्हाजी एकूच एक कितें विनंती आहा, जी सिग्नलां आहा पळय डिजिटल केलें डिजिटल केलें ती आमी नकळे गव्हर्मेंट डिजिटल इंडिया हो पळय उपक्रम आसा फुडल्यान आहा, पण हे म्हणटा आतां डिजिटल जाय, डिजिटल जाल्लें जाय तर सिग्नलां मेरशेचे गेल्ले 70-30. आतां ते कमिशन खाल्लें काय कितें केलें तें आमी काय नकळे, पूण आतां हें कमिशन मेळना म्हणून जर लोकांची बॉल्सां ही खाली करूंक सोदता जाल्यार आमी नकळो. तशेंच मरे आनी एक हांवें ऑब्जर्व केलां हांगा हांगा वयर शोरूम आहा तो कसलो तो हेजे कडेन ओल्ड गोवा वयता आसतना मर्सिडीसाच्या आयल्यान एक मरे सिग्नल बसता, तेजे एबव 60 वचत जाल्यार 10 थोडे आमच्या ड्रायव्हरांक खबर ना, म्हणून हे तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आमच्या ड्रायव्हरांकूय मातशें कळीत करता. जेन्ना ती चडटी चडटा त्या ड्रायव्हरांक हें पयलीं हांव तांकां संकेत दिता, ड्रायव्हरांनी आमच्या 60 वयर वयचें न्हू, कित्याक थंय कॅमेरा लायिल्ले आहा आनी थंयसरूय तुका तालाव येता. आनी मेन म्हाजो मुद्दो आहा तो हें सिग्नल साई सर्विसा कडलें आहा पळय तेजे कडेन. आतां सरकार म्हणटा डिजिटल डिजिटल डिजिटल, जाल्यार एकूच त्या सिग्नलाक ती घडयाळां पळय डिजिटल आसता टायमर, तो सिग्नलाक ना, तो त्या तेका घालचो. इवन आमच्या सेट्रिक साहेबाक हांवें पयलीं रिक्वेस्ट, सेट्रिक साहेबान म्हयनो देड म्हयनो जालो खंय तें ऑलरेडी तेंचे कडेन सांगलां, पण डायरेक्टर पयला परिमल काय परिमल तो हांव नकळो मुद्दाम म्हणचें पडटा, ते केस करताले करूनी म्हाजे कडेन. ह्या लोकांक तुमी त्रास करपाक लागून येयल्या. तूं डिजिटल इंडिया डिजिटल गोवा करूंक सोदताय तर जाल्यार तेका ते पयलीं पयल्यान पयलीं थंयसर डिजिटल कितें कावंटर बसयतो, तें घडयाळ कितें बसयता पळय टायमर आसता पळय त्या पयल्यान पयलीं बसया, कित्याक ही लोकांची अशी गैरसोय जावची ना. बरें बाकीचे कितें रिकवरी करतात तेजेर म्हाजें पडोंक ना, पूण त्या सिग्नलाचें म्हाका मुद्दाम केल्यार म्हाका पडला, म्हाका पडला आनी थंयसर टायमर नासतना येलो ब्लिंक जाल्या उपरांत टक करून वयता आनी तूं जे ते कॅमेरा रोखडोच कॅप्चर करता, तुका घरा कडेन तालाव येता आनी तो तालाव पडलो तो हांव भरून आतां तुमचे कडेन बायट दिवपाक सांगता आनी लोकांक अलर्ट करपाक. म्हाका सांगपाक ती एआय टेक्नॉलॉजी घातल्या मेरशी, ती एआय लोकांक पयलीं तालाव येयले आनी आतां ते तालाव बंद जाता. ते एआय काय फेआय ते म्हाका काय खाया गाया आनी खाया म्हणटा पळय तसल्यो गजाली जाल्ल्यो आहा त्यो. एआय काय कितें म्हाकाय फूल फॉर्म कळना, तेजेर हांव तेका स्पेसिफिकेशन दिना, पूण तें घातलें तें खंय गेलें हांवूय क्वेश्चन करता तुमच्या माध्यमांच्यान. तें आसलें तें आतां बंद कित्याक पडलें? इतल्या करोडांनी लोक आनी थंय लोकांचो पयसो टॅक्साचो गेलो जाल्यार आतां ती सिग्नलां कित्याक बंद पडल्या? ही टॅक्नॉलॉजी हाडून पयली टॅक्नॉलॉजी आनी हे आतां हे आतां टॅक्सीवाले ते एग्रिगेटर हाडूंक सोदता, म्हणजे खंयसरूय वच जाल्यार कमिशन हेंकां न्हय. हा गोंयकारांचे हेंकां हिताचें पडलेलेंच ना, कस्टमर कोण येता किंवा गॅस्ट जे येता तेंचे चड पडलेले. फाल्यां सगळें वोटींग करून कोण येतले, डिजिटल कोण येतलो हेंकां मारूंक, काय भायले कोण येतले, काय गोंयकार जाय हेंकां? हे हेंकांय हांव तोंड मारता कोणाक, हे जे कोण 40 चोर आहा अलिबाबा 40 चोर तांकां हांव सांगता नेक्स्ट हेका 27 मातशें तूं हें करा. आतां आमी सगळ्यांनी हें घातलेलें आहा, ऑब्जेक्शन घातलेलें आहा कॅब एग्रेटर 25 गायडलायन्साचेर, तेणी तेका आमी ओपोज केल्लो. आनी हें जें कितें आहा तें सुटसुटीत करा. तुमी डिजिटल तर म्हणटा तुमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो पयलीं मजबूत करा, त्याच्या नंतर मागीर हाडूं येता. म्हाका आतां पयलेच फावटी म्हणून 500 पडल्या, नेक्स्ट टायम पडल्या जाल्यार ट्रिपलिंग जाता, 1500 पडटलो खंय तेच सिग्नल. पूण हांव कितें म्हणटा ते 1500 पडटा कितें पडटा, पूण ते टायमर तुमी बसया पयलीं आनी त्याच्या नंतर हें करा. हेंच फोन हांव म्हणटा तुमी तो टायमर बसया आनी मागीर थंय तालाव दिवपाक हें करा, नाजाल्यार ते सिग्नलूच थंय बंद करा, ते पुलीस करा. ही गर्दी जाल्या ती तेच तालावांक लागून येयल्ली आहा. असो असो बाबा यो यो आनी कितें म्हणटा? हा तेच कितें जालां पयलीं ऑनलायन पयलीं जातालें, तें ऑनलायन आतां कन्विनियन्स ना. आतां खंयचें डिजिटल इंडिया आनी कितें तें म्हाका कांय सजमाना. ऑनलायनूय आतां म्हाजे म्हणजे कजन आहा तेणी ऑनलायन 2 दीस तेणी ट्राय केली, पूण तो ऑनलायन जायना. म्हणजे हेंचें कितें चल्लां तेच कांय सजमाना. आतां एकूच हेंच्यांनी बरें केलां, पयलीं कार्डूच घेताले, आतां पूण आतां जीपे केला म्हणून मातशी लायनी मातशी कॅश येना, कॅश येना, जीपे किंवा कार्ड स्वॅप. म्हणजे कार्ड जाणटो येयला आतां कोण तरी येयलो म्हणून बापा आपणाचें काम हें कार्ड चलना तेजें हांवें कार्ड मारलां, कळ्ळें तुका? नाजाल्यार जीपे, जीपे जाल्यार आतां कितें बाबा पुता करून कोणाचें एकामेकाचें कोड बांदणार, परत बाबा कोण आनी खंयच्यान येतो परत येवन परत ते भरून येतलो. ह्या लोकांचें इनकन्विनियन्स आसा तेंचें मातशें सरकारान हेजेर लक्ष दिवचें. 3 वरां जालीं अजून इतली लायन कित्याक? आतां स्टाफ आतां खंय तर भितर गेल्या आनी इन्क्वायरी केली जाल्यार स्टाफ म्हणटा आमचे कडेन तो एक्सपर्ट ना, कळ्ळें तुका? तेंचें खरें ना, स्टाफ एक्सपर्ट ना किंवा स्टाफ तेंचे कडेन जावो तो ना जाल्यार ते तरी कितें करतले? आतां वराची वरां लागता न्हू, तें तांणी तुका सांगलें न्हू इनकन्विनियंट जाता पळय तें कन्विनियंट करचें सरकारान, किंवा सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो पयलीं मजबूत करता, त्याच्या नंतर मागीर हें सगळें करचें न्हू. डिजिटल इंडिया म्हणटा न्ही, जाल्यार अशें कितें? तो मिनिस्टरान लक्ष घालूंक जाय तुका. आतां खंयच्या हेजो हांव आन्सर तुणी केलो तूं तुणी सांग. डिजिटल इंडिया पळय म्हणटा जाल्यार हांव तुमकां आतां क्वेश्चन करता मिडिया, डिजिटल इंडिया पळय कितें म्हणटा, तुमी पळय कॅमेरा घेवन भोंवता, ते डिजिटल इंडिया कितें काय म्हणून तांकां विचारा मरे. तेंच्यांनीच हें भाशणां दिल्या न्हू, हांवें दिवंक ना. हांव परत विचार, डिजिटल इंडिया म्हटल्यार कितें तें? डिजिटल इंडिया तर म्हणटा मोबायल दाखयता आनी कितें सांगतात, ते इन्फ्रास्ट्रक्चर पळय ताका लागता, तो पयलीं बिल्ड करा मरे. अरे म्हाका सांग, घर नासतना तूं घरान रावतलो मागीर आरटीओचं नाव म्हणटा डिजिटल नाच तेंचे कडेन नाच जालें तें. बी हांकां जर सर्वर डावन म्हणटा आनी कितें म्हणटा, ती हेंच काडून दाखय, आमी कितें करतले काय म्हणटा, तेंचोय म्हणून कितें गुन्यांव करतले तेंकाय म्हणून आमी ब्लेम करूंक शकना न्हू. ते जाता तितले प्रयत्न करता. सेड्रिक साहेब तर हेवटेन तेवटेन धांवतच आहा पळय. सोल्युशन, फायनल सोल्युशन कितें? एका सोल्युशन न्हू, एका फेविक्विक करचें पडटलें. एक तर ती सिग्नलांच बंद करची पडटली, सध्या तरी टायमींग ती सिग्नलां बंद करा आनी त्याच्या नंतर मागीर सिग्नलां सगळीं सुरळीत जाल्या उपरांत मागीर ती स्टार्ट करा. आनी हें वचून तुमी डायरेक्टर, डायरेक्टर एक्च्युअली ह्या विचारलेले तुमी त्या परिमल कोण आहा पळय न्हू तेका वचून विचारा हें कितें काय म्हणून लोकांचो आक्षेप आहा म्हणून सांग. हेजेर आनी आमचो डिमांड आहा कितें तरी जो पर्यंत तुमचे कडेन हें सारकें सुरळीत जायना तो पर्यंत ती सिग्नलां बंद करा.